आयज आमी हॉस्पिटलान आयिल्ले आसा आनी हॉस्पिटलच्या पार्किंगान हांगा आमकां एक गोश्ट पळोवपाक मेळटा की तुमी पळयला आसतलें की एम्बुलन्स, लायफ सपोर्टींग एम्बुलन्स म्हणून आसा, लायफ सपोर्ट एम्बुलन्स म्हणून आसा. आनी त्या एम्बुलन्साक स्वता खंय तरी पळोवपाक गेल्यार आमी हे म्हणून यूज केला कितें, लॉन्ड्रीचें सामान व्हरपाक. लॉन्ड्रीचें सामान म्हणल्यार कसलें सामान की जे बेडीचेर घालता, जे इन्फेक्टेड आसपाक शकता, जे वेगळे वेगळे गोश्टी आसपाक शकता, त्यो गोश्टी धुवपा खातीर व्हरपा खातीर ही एम्बुलन्स यूज केला. मी आतां हे सगळें सामान धुवपा खातीर व्हरपा खातीर ही व्हेकल, ही नॉर्मल व्हेकल न्ही, ही खंय तरी एम्बुलन्स. आयज पळोवपाक गेल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान फक्त 2 एम्बुलन्स आसात. एक तुमकां भायर पळोवपाक मेळटली एक एम्बुलन्स आसा आनी ही दुसरी एम्बुलन्स. समज आयच्या दिसा समज कोणाक अकस्मात एम्बुलन्साची गरज पडली जाल्यार हे लॉन्ड्रीचें सामान व्हरपाक ही एम्बुलन्स बिजी आसतली आनी पेशंट ऑन the spot मरपाकूय शकता. मेन म्हणटा ते समज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आयज खुबशी गोश्टी अश्यो आसतले, खूब जाणांचे घरकार किंवा घरांतले लोक मेला आसतले, कित्याक काय म्हणल्यार एम्बुलन्स अवेलेबल ना आनी मागीर तांकां 108 आपोवपाक पडटा. जेन्ना 108 आपोवपाक पडटा ती खंयच्या वेगळे वेगळे सेंटरांनी आसता, ती वेगवेगळ्या सेंटरांनी हांगा पावपाक टायम वता आनी हांगा आसा ती एम्बुलन्स खंय तरी लॉन्ड्रीचें सामान व्हरपाक यूज जाल्लें वता. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलाच आसतलें केन्ना एम्बुलन्स स्टाफ व्हरपाक यूज जाता, केन्ना एम्बुलन्स सामान व्हरपाक यूज जाता. सो हांव सरकारा कडेन मागता, हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन मागता की असली गोश्टी करनाकात. ही लायफ सपोर्टींग नेसेसिटी ही गोश्टी आनी ही गोश्टी समज हांगा खंय तरी अशी उरली, ह्या सिट्युएशनान अशी उरली जाल्यार खुबशे प्रॉब्लेम जावपाक शकता. मागता हेल्थ मिनिस्टरा कडेन, I know he will be able to sort this out. So मागता की जाता इतके बेगीन तांकां एक तर लॉन्ड्री करपा सारकी एक व्हेकल हाडून दी आनी असली गोश्टी बंद कर. कित्याक ह्या गोश्टीन समज तुका व्हेंटिलेटर आसता, ऑक्सिजनाची गरज आसता आनी तेन्ना ती गरज आसतना समज ही गोश्टी चालू आसा जाल्यार ही खंय तरी व्हडली मिस्टेक. आनी आयज जेन्ना आमी हांगा आयले तेन्ना तांचो स्टाफ गायब जाल्लो आसा. त्या स्टाफाक जेन्ना विचारलें तुमी पळोवपाक वता हांगा पळयात की खुबश्यो हेज्यो धुवपाच्यो गोश्टी हांगा आसा. आनी मेन म्हणटा ती कशी काय ह्यो बेडीर कोणाचें रगत आसता, कोणाची रुची आसता, कोणाची वेगवेगळी आसता, इन्फेक्टेड सामान आसता आनी इन्फेक्शन हीच बेडशिटां भितर व्हरून घालता आनी ती धुता काय धुना आनी फाल्यां समज पेशंटाक भितर घातलो आनी तेकाय इन्फेक्शन जालें जाल्यार खंय तरी प्रॉब्लेम जावपाक शकता. सो सरकारा कडेन मागता हेजेर जाता इतकी बेगीन सोल्युशन काडचें, जाता इतकी बेगीन एक लॉन्ड्री व्हरपा खातीर एक व्हेकल सेपरेट दवरची आनी ही गोश्ट जाता इतके बेगीन सॉर्ट आउट करची. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.